The World Tourism Day with inclusive growth, that is the theme. And as you know, Goa depends totally on tourism now. Mining has stopped. Due to pandemic, there was no tourism also. पूण आज tourist फकत भायले गांवांनीसून न्हू, विदेशसून न्हू, आज from all over India they are pouring over Goa. So it is but appropriate that we commemorate, we celebrate World Tourism Day because ours is a tourism state. आता आमची tourism state म्हणटा आसतना जे youth आसा हांव सदांच समजता they are the future of our country. We have a young population. I am seeing that in the name of tourism, certain bad things also happen. And the worst thing that can happen, the bad thing happening is people are taking to drugs. Our theme here for our function is say no to drugs to the young people. We have mixed it with music and perhaps dance. Performances on the spot. Compositions on the spot. Slogans on the spot. And we are going to select the best creative person in terms of song, in terms of slogans, in terms of posters, and see that they get prizes, first, second and third prize. आणि हे भाशेन तरी आमी केल्यार म्हाका दिसता यूथ टुरिजमा इन्वॉल्व जातले. आजकाल कितें जाता, टुरिजम म्हळ्यार थोडेशे हॉटेलां आहा ती. टुरिजम म्हळ्यार खरें गोंयचो लोक आसपा जाय, आमचे यूथ आसपा जाय, तांकां गेनफूल एम्प्लॉयमेंट मेळपा जाय. कितें एक्टिविटी जाता तांकां दोन पयशे जोडपा मेळपा जाय. So once they get involved in such functions, they will know what is tourism. They will come out with bright ideas as to what can happen. And तेजेर म्हाका दिसता हे भाशेन सगळ्यांक स्टेकहोल्डरांक बऱ्या पडटलें. We want tourism, but we want clean tourism, minus the bad things like drug. हे म्हणटाना तुवें हिंगा लोकांचे रिस्पॉन्स पळयला. Most of them are all local villagers. I have more people waiting on the beach. You have all young people as well, maximum young people. What does it show? The enthusiasm. So anga in Goa there is no dearth of talent. We have to only channelize them, and today they know that this party which I belong does something meaningful for the people, whether it is for youth, for women, led by our honorable Prime Minister at the center, Shri Narendra Modi ji. It is like a movement all over the country. You have seen what response he had in the United States when he went recently. As soon as he landed, he goes for, you have seen, he goes for inspection of that new parliament which is being built. So this is a new normal which has developed post-COVID, before COVID. He is a man of action, working all round. So in the name of tourism, we want to inculcate a spirit of oneness among the youth, of service to the nation, and stay away from bad things like drugs. As a taxi wala United Taxi Union WM Airport, so आमचो एक मेन रोल रिगार्डिंग टुरिजम डे खातीर. सो तसो आमचो दाबोलीमचो MLA आनी गोवा राज्याचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सदां म्हणटा टॅक्सी पीपल दे आर द एम्बेसिडर ऑफ गोवा, गोंयचे एम्बेसिडर. सो आमी पासून आयज एक क्लिनिंग ड्रायव्ह कसो हांगा एक बारीकसो केल्लो आसा. आनी जे मोस्ट 50-60 टॅक्सी आज हांगा येयल्ले आसा एक्सिडंट ड्रायव्हर्सा खातीर. सेकेंड म्हटल्यार काल एक तुमी व्हिडिओ पळयल्लो आसतलो तो गोंयचो आवाज म्हणून. तेणे खंय तरी आमचें एलिगेशन घातलें जे टॅक्सीकारांची खंय तरी मिनिस्टरान वाड लायली, तांकां खंय 2 वर्सां सांगूंक म्हणा. पूण हांव ताका सांगूंक सोदतां इवन पॅन्डेमीक टायमाचेर दाबोलीचो MLA हांगा 2 वर्सां कंटिन्यू आसलेलो. आमकां जे हॉस्पिटलांची जी सुविधा आसली ती सगळी तिणें प्रोवायड केल्ली आसा. तो गोंयचो आवाज जो म्हणटा पळय ताका आमी 2 वर्सां हांव दाबोली पळोवन पासून आसलो. सो ताका रायट ना आमच्या मदीं हितून दाबोली इंटरफेर जावपाक. सेकेंड थिंग तो म्हणटा आमकां टॅक्सीची वाड लायल्ली आसा. आमचो MLA आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ही आर कॅपेबल टू हँडल आवर टॅक्सी मॅटर, टॅक्सी इश्यूज. जे मिटर इश्यू आसूं जावं आमचो कावंटर इश्यू आसूं जावं आनी खंयचे अदर इश्यू आसूं, ही इज कॅपेबल टू हँडल आवर इश्यूज. तो गोंयचो आवाज हांगा तो आमच्या टॅक्सी इंटरफेर जावप न्हू. आनी आमच्या खांदार हात धरून बंदूक धरून तिने आपली पॉलिटिकल करियर फुडें करचें न्ही तें ताका आमी सांगूंक सोदता. म्हणटा मोहीन बाबान म्हणटा ते पॅन्डेमीक टायमार खंय आसलो काय म्हणून. हांव त्या लोकांक एकूच सांगूंक सोदता की आलोचक आसता, विरोधक आनी आलोचक पॉलिटिक्सान आसतात,
त्या लोकांक सांगूंक सोदता हांव की पॅन्डेमीक टायमार जे बाबान काम केलें तेची आनी म्हाका दिसता कितली उलयता तितली उतरां तारीफ करपा तितली कमी. जशें की CSR फंडासून तेणी चिकालीम हॉस्पिटलान कितले इम्प्रुवमेंट हाडले, तरेतरेचे तेणी मशिनरीज इक्विपमेंट हाडून ते एडवान्स हॉस्पिटल अशें केल्लेले आहा, हे सगळे जनतेक खबर आहा. तशें घराघरांनी तिणी जेवणाचे पॅकेजीस हे म्हाका खबर आहा की पर्सनली आय हॅड डिस्ट्रिब्युटेड द पीपल. पूण सांगता हे दिशाभूल करपाची कामां स्वता तेंच्यांनी कांयच केल्लें ना. हे लोकांचेर बोटां एकामेकांक बोटां दाखोवपाचें काम केल्लें. हेंकां जर खरी जर हेंची इच्छा आसली जाल्यार पॅन्डेमीक टायमार खंय गेले हेंच्यांनी म्हाका तेंची जी कार्यकरणी कितें केल्ली जी पॅन्डेमीक टायमार तेंच्यांनी डिक्लेअर करची, नाल्यार हांव डिक्लेअर करता फाल्यां आमी कितें काम केलां तें म्हाजे कडेन रिकॉर्ड आहा. सो बेश्टे लोकांची दिशाभूल करनाका. लोक ही जनता ही नादान आनी पिशिना ही सगळी खबर आहा. कोण केन्ना खंय पावलो लोकांक हे खबर आहा. बेश्टे पॉलिटिक्साच्या नांवान मायलेज घेयनाका. आनी पॅन्डेमीक इज अ वर्ल्ड सफर जाल्लो पॅन्डेमीक आहा. ह्यो सगळे गोंयानूच लाडके गोंयान न्हू हे सफर जाल्ले अशें हे संवसार सफर जाल्लो आहा. सो हे पॅन्डेमीकेच्या नांवार तुमी खंय तरी कसलीच दिशाभूल लोकांची करची न्हू. हे इतलेच म्हाजे एक विचार आनी म्हाजे तुमी खंय तरी रावचे जाल्यार आमचे मोहीन बाबाच्या वांगडा रावचे इतलेच म्हाजे एक विचार. थँक्यू. देव बरें. काल गोंयचो एक आवाजान एक खंय तरी एलिगेशन केला की तुमचे तेचे तुमचे हांव जे एलिगेशन केलां तेंचें नांवूय घेवपाक सोदना, रिप्लाय करपाक सोदना. पूण हांव एकूच सांगता, टॅक्सीवाल भावांक कितें केलां ना केलां तांकां खबर आसा. तेंचे टॅक्सीज वेव केले, पेनाल्टी वेव केली ड्युरींग द होल पॅन्डेमीक पिरियड. मिटर फ्री जाय आसलो म्हणलो. पयलो आमी 2 इन्स्टॉलमेंटान दिताले, आतां फूल इन्स्टॉलमेंट मेळटा. हे सायडी मिटर बसय, हे सायडी रिफंड मेळटा, इन्क्लुडींग डेटा चार्जीस एंड सर्वीस चार्जीस. म्हणजे फूल एमावंट आमी रिफंड केला. टॅक्सी भावांक खबर आसा, आख्खे गोंयचे जनतेक खबर आहा. सडनली कोण तरी उठता आनी कितें उलयता पिश्या भाशेन, कितले तेंचे फ्रस्ट्रेशन. तेंय जाल्यार वर्ल्ड टुरिजम डे ते आमचे पोस्ट सगळे वाचून लोक पिशे जाले दिसता म्हाका. सो इट इज अ व्हेरी गूड सायन फॉर अस की लोक पिशेय जाता म्हणून इतलें हांव म्हणपाक सोदता.